ओरिसा गांवांत धर्मा आड वावुरतल्यांनी कपेलांत घुसून फोडमोड करून ताबेनाकल फोडून परम संस्कार जमनीर शिंपडायलो. कोणूच भितर वचचें न्हय म्हूण पुलिसांक राखून दवरले. 8 वर्साच्या सुपुरल्या भुरग्यान पयलो कोमिन्यांव घेवन कांय दीस भरलोले. तें आमुरकोच हांसो घेवन पुलिसां लागीं भितर वचोंक परवानगी घेवन भितर वचून तो परम संस्कार शिवता. कांय दीस अशें केले उपरांत रागान ताका फारान मारतात. आयचें वाचप आमकां 2 विशयांचेर नियाळ करूंक उस्कायता. जे परी एक बरें झाड बरीं फळां दिता, तेच परी एक बरो मनीस आपल्या काळजांतल्यान बरें भांडार उपजयता आनी संवसारांत फांकयता. दुसरें, कितलेंय वादळ मोड आयल्यार पासून घट आनी मजबूत बुन्यादीर बांदलेलें घर अखंड आनी घट उरता. आयच्या काळांत आमच्या भायल्या स्वभावाक आमी चड म्हत्व दिता. फकत भायल्यान आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखयता, पूण भितरल्यान आमी जेजूक न्हय म्हूण ताच्या उतराक रिगून रावना. आमच्या क्रिस्ती जिविताचो आमी फावो तो परामर्श करिना.